हाय मोगस येवकार, हांव जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. व्हेल नुस्त्याचे ओकारेचे स्मगलिंग. कोकण रेल्वे पुलिसांक मेळ्ळी म्हायती. केरळच्या दोगांक अटक. पणजीची स्मार्ट सिटी अजूनही पिट्टा पणजेकारांक. कंत्राटदाराची घाळपणां अजूनही चालूच. शुक्रारा ब्लास्ट जाली गॅस पायपलायन. शेनवारा अणभवपाक मेळटले सुखदिनी शांत हवामान. उत्तर गोंयांत 36 ते 22 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 33 ते 22 डिग्री सेल्सियसा मजगती हवामान. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शुक्रारा व्हेल नुस्त्याच्या ओकारेचे स्मगलिंग जावपाचें आसा अशी माहिती रेल्वे सुरक्षा दळ आनी कोकण रेल्वे पुलिसांक मेळ्ळी. केरळच्या अरुण राजन आनी निधीन वर्गीस ह्या दोग आरोपींक धरल्यात. दुबेवेतांक 5 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात त्या मडगांव रेल्वे स्टेशनार आसात आनी तुमी जाणा आसतले की कोकण रेल्वे पुलीस एलोंग विथ जे RPF आसा, रेल्वे पुलीस आसात, तांकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की व्हेल जे नुस्तें आसा हेजी उलटी जी आसा ही पॅक करून हांगा हाडले कडेन आसा. आनीक दोग जाण सस्पेक्टाचे नांवां आनीक तेंचो जो हेड कलर आसा ते कशें दिसताले हें तेंकां सांगलें. त्या हेजेर कोकण रेल्वे पुलिसांनी हांगा रेड मारून दोग जाण भुरग्यांक धरले. आनी हे दोगांय भुरगीं जे आसात हे केरळाचे आसात आनी हेंचे कडच्यान ह्या व्हेलीची जी उलटी आसा ही तेणी धरली. आनी हेजी कॉस्ट जावन आसा 5.5 कोटी रुपया. हे इतलेंच न्हय, ह्या रेल्वे स्टेशना वयल्यान हे 5.5 कोट्यांचे न्हय, 5.5 कोट्याचे आनी जायतीचे ह्या रेल्वे स्टेशना वयल्यान रेल्वेंतल्यान आमच्यान इलिगल जायते वता. पूण हेजेर आजुनूय ऑथॉरिटीन कांयच केलें ना. आज हे इन्फॉर्मेशन पुलिसेक मेळ म्हणून पुलिसेन हेचेर रेड मारली आनीक हेका धरलो. सद्याक तांकां 5 दिसांचो पुलीस रिमांड दिल्ले कडेन आसा कोर्टान. हे मडगांव रेल्वे स्टेशना वयल्यान केरळाक वचपाचे तयारी आसले आनी तेचे पयलींच हांकां हांगा धरले कडेन आसा. आतां पळोवचें पडटलें की कोकण रेल्वे आनी RPF जे आसात हे कशें करून हेचे मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन करून तांकां कशें कोर्टा कडेन सजा कशी दितले हें पळोवचें पडटलें. Yesterday, we PI Konkan Railway had received information from PI RPF Margam, informing that 2 male persons would be description was given, and the information was that both these persons would be visiting Margam railway station, and they would be carrying consignment of whale vomit, ambergris. The timing was mentioned as per the information, and PI Konkan Railway along with the RPF staff with the assistance of forest official, a raid was conducted, and both the persons as per the descriptions were traced, and they were located, and a raid was conducted, and from their possession whale vomit, which is a illegal substance, was seized from their possession. Its weight is 5 kg 694 grams, and 1 kg of whale vomit costs around more than a crore. So the cost of the seized article is 5 crore 60 lakhs 94,000 rupees. 5 crore 60 lakhs 94,000. So this suspected ambergris would be now sent for analysis during the course of investigation. Basically, this ambergris is sticky, waxy substance which is found produced in the digestive tract of the whale, sperm whale, and sperm whale vomits it as the name suggests. And what happens largely is whales are largely hunted to extract this ambergris from its digestive tract. So that is the reason whales are endangered species, protected species, and carrying any of its byproduct like
of the whale is prohibited under Wildlife Protection Act. So we have booked an offence and we have obtained 5 days police custody remand and further investigation is in progress. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. नाग दामले काय तोंड उक्तें करचेच पडटा अशी ओंपार आसा. TCP कचेरेंत काल RGPचो आमदार विरेश बोरकार आनी त्याच्या सहकाऱ्यांनी धडक दिली. आजच जापो दियात, अधिकारी नासलो, आता येता मागीर येता म्हणत शेवटाक ताणें जाप दिली, तुम्ही म्हाजो सँडविच करून सोडला. पळयात सरकारी अधिकाऱ्यांच्या सँडविचाची गाथा. संदर्भ सांत आंद्रेच्या नियोजित प्रकल्पांचे माहितीचो. सांत आंद्रे मतदारसंघातल्या प्रकल्पांचे डिटेल्स दियात. शेत जमिनीच्या रूपांतरणाचे लीगल पुरावे दियात अशें 2022 पासून RGP मागत आयल्या, पूण TCP सुस्तेला. 2024 पावले तरी जापोना. देखून काल अख्खो दीस RGPच्या फुडाऱ्यान आनी सहकाऱ्यांनी कचेरेन थपकल मारून काडलो. सांजे ते रावले, पूण तांकां अधिकाऱ्या कडल्यान वास्तवदर्शी जाप मेळ्ळी. म्हजो सँडविच जाला. आयकात RGPच्या अजय खोलकाराक. पॉलिटिक्सान अनुभव आहा तुका 18-19 वर्सां, मात कितें चोरपाचो अनुभव आहा. जागे कशे कन्वर्ट करपाचे चोरींनी, प्रोजेक्ट्स कशे फेक डॉक्युमेंटाचेर पास करपाचे तेजो तुका अनुभव आहा. आनी तुजे जे प्रशासन आहा पळय, ऍडमिनिस्ट्रेशन आहा पळय, ते कशे फेल जाले, ते मॅच्युरिटी तेंची मॅच्युरिटी ते आयज ते एक्सपोज जाले. सो आमकां ती धमकी पुलिसेन घालपाची हे घालपाचे ते आमकां सांगनाका. आमी मातशें सॉफ्ट उलयता, कित्याक उदक म्हाका मातशी चक्कर येयली, काय मातशें उदक पिलां, मातशें कितें मातशें पिलां आमी. ताका लागून सकाळच्यान आहात आमी 12 वरां सुमार जावत येयली. आनी सांगूंक सोदता चडशे आमी हांगा आहा ते शेड्यूल्ड ट्रायब आहा. शेड्यूल्ड ट्रायब म्हणल्यार आमी चडशे ST आसा लोक हांगा. आनी आमकां जर हात घालच्या पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय कितें आमकां कशें प्रोटेक्शन कितें आहा तें. आनी सरकार सदां म्हणटा की बारीक लोकांक आमी त्रास करची ना, बारीक लोकांक आमी सगळे दितले, अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हे तत्वां. बारीक लोक आमी सगळे चडशे मॅच्युरिटी आहा ते बसलेले आहा हांगसर. सरपंच आमचो बसलेलो, आपलो गांव वाचोवपाक बसलेलो आसा, MLA बसलेलो आहा. मागीर कितें म्हण चिंतपाचें आमी. लक्षांत दवरपाक जाय आमी पयली आमदाराचेर हात घालच्या पयलीं ताका कितें व्हरच्या पयलीं आमगेर करचें पडटलें. आनी दुसरें म्हणटा ते सरकाराची एक एम्बिशियस स्कीम आहा, प्रशासन तुमच्या दारी म्हणून. आतां प्रशासन परेशान कशें जालें. विधानसभेंतल्यान लेगीत तुमकां भायर काडटात. आतां पुलीस बगळे आफोवन तुमकां हे कचेरेंतल्यान भायर काडले जाल्यार फुडले पावल कितें आसतलें, पत्रकारांनी विचारले. ताचेर विरेश बोरकारान सांगले, पोर्तुगेजांच्या तेंपार जे जाताले ते आयज जाता. आयज सालाजार कोण तो कळटलो. लोकांकय ताणें सालाजाराशाय समजून घेवपाचो उलो मारलो. आयकात तरणाट्या आमदाराक. तुम्ही पळयलें आसतलें सकाळच्यान आमचो जो प्रोटेस्ट आसा हो चालूच आसा. आनी TCP डिपार्टमेंटान म्हळ्यार 11:30च्यान आमी हांगाच आसा, हांगाच बसलेले आसा. अजून पर्यंत जो आमकां रिप्लाय मेळोवपाक जाय आसलो तो अजून पर्यंत मेळ्ळो ना. आनी आतां टायम तुम्ही पळयता आसतलो 9:23 जाल्या. 9:23 म्हटल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता आसतले सकाळच्यान आतां पर्यंत जो रिप्लायाक लागून आमी वेट करता, रावता. डिपार्टमेंटान जे स्टाफ म्हटल्यार जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा अशोक कुमार, हेणेन आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय आसलो, तो अजून पर्यंत दिल्लो ना. ताका लागून आमी रावल्या, वाट पळयता. जो डेमोक्रेटीक आमकां रायट आसा, जेन्ना विधानसभेन बसून आमी पावले आनी विधानसभेन 39A जे अमेंडमेंट म्हटल्यार TCP एक्टान अमेंडमेंट हाडले आनी 39A चेंज ऑफ झोन हे अमेंडमेंट हाडले, तेन्नाय आमी प्रोटेस्ट केलो आनी तेन्नाय आमी सांगलें कित्याक वोटींग बसून घेवपाक रायट दिवून आमकां. म्हटल्यार वोटींग करूं नाका तुमी, इतले म्हणजे जे आमी उबी रावन हे केले. तुमचे आयज ते रुलिंगान 33 आमदार आसा आनी आमी ऑपोजिशनान 7 जाण आसा. तितून तरी वोटींग जावची. एकटो बसून उबो रावल्यार वोटींग घेवपाचो आमकां हक्क आसा, रायट आसा. मात ते बसून ह्या BJP सरकारान आमकां घेवपाक दिवना आनी ते आपणाची मनमानी करपाक लागले आनी जाय तशें फुडें धुकलेले. आमी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे आसा ते केन्नाच फाटीं व्होवन पळयना, आमी फुडें वयता. आमी हक्काचो लढो लडटा. आमी कोणाचे अशें तशें उलयना. आमी सारकें कितें आसा तेंच सांगता. आनी तेज्याच बाबतींत आमी TCP अमेंडमेंट आसा त्या बाबतींत 39A बाबतींत आमी उलयले. आनी म्हाका दिसता तो मिनिस्टरूय थंय चावलो. मिनिस्टर खूब कितें उलयता, मात आमी हेजे फुडें अशेंच उलयतले. आतां हांगा येवया आमी आयज ह्या डिपार्टमेंटान आमी येयले, डिपार्टमेंटान बसले. डिपार्टमेंटान आमचे जे लेटर्स आसात म्हटल्यार जे व्हडले जे असेंब्लीन उलयता पळय, आयज डिपार्टमेंट तांचो एक्सपोज जाल्लो आसा. हांगांतल्यान तुमी भायर घालतात तितूनच काडले लोकांक. प्रत्येक कडेन जो आवाज
गोंयकारा खातीर काडटा आनी गोंयच्या हिता खातीर काडटा, गोंयच्या फुडारा खातीर काडटा, गोंयच्या भुरग्यां खातीर काडटा, गोंयच्या तरणाट्या खातीर काडटा, गोंयच्या जाणट्या खातीर काडटा आनी गोंयच्या फुडले पिगे खातीर काडटा. तेचो आवाज तुम्ही दामपाक सोदता आनी तेंका तुम्ही भायर मारपाक सोदता. लोक पळयता आनी लोक डिसायड करतले की कशें हेंका कसो धडो शिकोवपाक जाय तो. कित्याक प्रत्येक वेळा तुम्ही भायर घालतले पळय तितलो तुमकां हर्ट जातलो, हें याद धरा. कारण लोक जागृत आसा, लोक पळयता. अशें समजूं नाका की लोक अशेंच आसा म्हणून. तुम्ही पयशे उडया, कितले लाखांनी करोडांनी पयशे उडया, मात ते इलेक्शना टायमार तुमचे चलपाचें ना. कित्याक हो जो विरेश बोरकार आसा आनी आरजीपी आसा पळय ही काळजान गेल्ली आसा आनी काळजान आमी वयतले. कारण हे जे जागो आसा पळय हो आमच्या जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी आमकां राखून थेयल्लो. पुर्तुगेजा टायमार पासून आमचे स्वतंत्र सैनीक झुजले हे गोंया खातीर आनी आतांय आमी झुजता, हेच्या फुडेंय आमी झुजतले. आयज दिल्लीच्यान कोणी येता ती दिल्ली सल्तनत घेवन येयल्या पळय बीजेपी आनी आपणाक जाय तशी दादागिरी करूंक सोदता पळय ती आमी सहन करपाची ना. तुम्ही भितूर येता भितूर उडया. हेच्या पयलू पुर्तुगीज जाल्ले तेन्नाय अशेंच भितूर उडयताले, पिरोजांव म्हणटाले तेन्ना, पिरोजांवान उडयताले आनी जाय तशें ते हे करताले, मारताले. आनी आयज तेंच जाल्लें आसा. उडया भितूर, कळटलें कोण पुर्तुगीज आसा कोण सालाजार आसा पळय तेंय कळटलें. राती 9:30 उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान येवन उतर दिले. कलेक्टरान सांगून तुमकां जायती म्हायती TCP अधिकाऱ्यांक आपूण दिवंक लायता म्हण. आयकात. तुमचो पळय जो डिमांड आसा आतां आमदारान दवरला, तुमची इन्फॉर्मेशन कितें मेळप तेणें एप्लाय केल्ले 2 वर्सां फाटीं, ते अजुनूय तांकां मेळूंक ना. म्हणटकीर ते हांव आमच्या थ्रू कलेक्टरा कडल्यान कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगता दिवपाक. ट्राय हांव म्हाजे कडल्यान जाता तितलें आमी ट्राय करता. ओके सर आतां हें जालां पळय तेतून कितें तुमच्या कारवाई आनी जातली कसली कारवाई रिगार्डींग हितून कारवाईच्या हांव उलयता फक्त इन्फॉर्मेशन. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजे कितलींशींच वर्सां जालीं स्मार्ट सिटीची कामां चल्ल्यात, पूण कामांचें नियोजन नाशिल्ल्यान स्मार्ट सिटी पणजेकारांक पिडपाक लागल्या. शुक्रारा सांतिनेज कामत प्लाझा कडेन कंत्राटदार आनी इंजिनियराच्या बाबत कामांचो नवो अणभव येयलो. गॅसीची पायपलायन लीक जावन उपरांत ब्लास्ट जाली. कोणाचो बळी गेल्लो जाल्यार ताका कोण जबाबदार आसपाचो आनी कितलो तेंप चलतली स्मार्ट सिटीची कामां, लोकांक पडलेले प्रश्न. आम्ही असं करंटली सांतिनेज जे काल गॅस पायपलायन स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पेंजे स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून हांगासरचो गॅस पायपलायन तेंच्या हातींसून डॅमेज जालो आनी हांगासर एक स्पियर कसो तांकां दिश्टी पडलो आनी सगळ्या लोकांक हांगा जे थळावी लोक आसात पळय तेंच्यांनी पळयलें की गॅस पायपलायन तेंची फुटल्या आनी एक्सपोज कसो जाता धुंवर तांकां भायर वयतले गॅस तेंचो. सो हांगासर बेगीनचे बेगीन हांगासर येवन आमचे एम्ब्युलन्स आनी फायर डिपार्टमेंट येवन तेंच्यांनी धापले आनी आतां तुवें पळोवंक शकता स्मार्ट सिटीचें सगळें काम आपूण निपयतात, सगळ्यांनी धापतात. तो कितने बजे ये हुआ था गैस लीक? 8 बजे का टाइम था. ओके, और क्या हुआ एग्जैक्टली, मतलब माहौल कैसा था? गैस इतना तेज पाइपलाइन था वो फट गया था. गैस पाइपलाइन था और बहुत तेज आवाज आया. लोग बोल रहे थे कि गैस लाइन फट गया है. जब बोलने लगे सर हमने देखा तो वही बहुत तेज फटा हो. पर क्या काम चालू का रास्ते का खोदने का? काम तो हम नहीं बताते, लोग यही इतना ही बोले कि गैस लाइन फट गया है, गैस पाइप फट गया है. गैस पाइप. फिर किधर एग्जैक्टली आपके मंदिर के पास? वो नावेलकर है ना उसी के सामने. ठीक है, उसके सामने. फिर बास वगैरह पूरा आ रहा था वो गैस का इधर? बात इतना हम तो थोड़ा दूरी पर ना, बहुत तेज उड़ रहा था ऊपर आकाश से बहुत तेज उड़ रहा था ऐसा. तो था कि कोई स्मोकिंग वाला नहीं था उधर. हाँ. नहीं तो पूरा वही आ गया गुड़ता था. ठीक है, लेकिन यह कि बहुत आवाज़ बहुत धमाका था और बता रहे थे गैस लाइन फटा हुआ था. और कैसे फटा वो तो रिपोर्टर बताएगा. आप ही का बताओगे, छानबीन करोगे तब.
पणजी कितलीशीच वर्सां जाली स्मार्ट सिटीची कामां चल्ल्यात, पूण कासवांचे गतीन चलिल्ल्या कामांक लागून कितल्याशाच जाणांचे बळी लेगीत गेल्यात. लोक धुल्ल खावन बेजारल्यात. केन्ना काय ही सगळी कामां सोंपता अशें पणजेकारांक जाला. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, डायलन रॉड्रिक्स आनी निखिल जल्मी. 19 फेब्रुवारी गोंय सरकार गोंयभर शिवजयंती मनयता. त्या निमतान गोंयभर वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो. मुरगांव पालिका मंडळ शिवजयंती मनयतलें. पळयात पुराय बातमी. वास्को पयलेच खेपे वेगवेगळे गट एकाच बॅनरा खाला एकठांय येवन शिवजयंती मनयतले. रॅली तशेंच वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो अशें शिवजयंती उत्सवाचे फुडारपण करपी मुरगांव MMCचो अध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगले. गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे आनी आमचे मुरगांव तालुका छत्रपती शिवाजी महाराज उत्सव समिती हेंच्यांनी हो जो 350 वर्सां जो शिवाजी महाराजाक जाता त्याचो सोहळा आमी सारको व्हडल्या जबरदस्त मुरगांव शहरान करपाचे अशें विचार केल्ले. फाटीं आमचे पयलीं जाताले तेन्ना 3-7 जाण एका भशेन एक टायम करताले, पूण आमी ह्या टायमार आमी सगळ्यांक एकत्र हाडल्या. तितून आमकां सगळ्यांनी हातभार लायलो आसा. तशेंच आमचे हिंदू समाज त्याचो अध्यक्ष जो आसा नानाबाब बांदेकर तेणी त्याचो हातभार लायलो, कित्याक ते शिवाजी जो आमचो स्टॅच्यू जो आसा तो तेंच्यात हेतून जाल्लो आसा, म्हणून तेंच्यांनी तो सकाळी फुडें जो 19 तारखेक 9 सुमार जो अभिषेक जातलो तो तेंच्या हस्ते, प्लस आमचो मिनिस्टर मोविन गुदिन्हो सर, आमचे वास्कोचे आमदार दाजील सालकर आनी तशेंच आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्प बामणकर हे सगळे थंय हाजीर आसतले. तशेंच आमी आसतले, तशेंच आमचे शिवप्रेमी आसतले. 9 सुमार अभिषेक आसतले. तशेंच आमचे स्कूल केशव सुमती स्कूल जे तेंचे 500 भुरगीं प्लस तेंचो स्टाफ आनी तेंचे सगळे पेरंट्स 9 सुमार ती हाजीर आसतली. तेंचो थंय लेजीम आसतले स्कुलांचो. तेच्या मागीर स्कुलाची एक तेंच्यांनी एक बरी व्हडली दिव्य रॅली एक सादर करपाची आसा. ती कदंबा बस स्टँड वास्कोसून ती म्युन्सिपाल्टी मेरेन ती येवपाची आहा. आनी प्लस मागीर 3 सुमार एक भव्य रॅली आसतली जी आमच्या सड्या भागासून सुरू जातली, तशीच चिखलेसून येतली आनी प्लस मांगोरसून येतली. ती आमी तिगूय जाण हांगा एकत्र आमच्या म्युन्सिपाल्टीच्या सेनेट चर्चीच्या ऑपोजीट सगळे रावतले आनी थंयसून मागीर ती स्वतंत्र पाता करसून ती म्युन्सिपाल्टी कडेन पावतली. आनी त्याच्या मागीर आमचो कार्यक्रम जो आसा, आमचो कार्यक्रम जो आसा तो एक आसा पवाडा आसतलो. तो कोल्हापूरसून आमी स्पेशल तेका हाडलो आहा पवाडा. मागीर थंय वक्त आसतलो जो शिवाजी महाराजा बद्दल उलयतलो आनी मागीर आमचो प्रोग्राम असो सोंपतलो असो आमी प्रोग्राम हे केलेलो आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, नितीक्षा गांवकार आनी सानिका नागवेकार. घेऊया ल्हानसो विसव. विसवपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पणजेच्या तालेगांव कम्युनिटी हॉलात फर्निचर फेर भरला. विविध तरांच्या फर्निचरांचे 4 दीस प्रदर्शन दवरला. घरच्या सजावटीच्या विविध वस्तूंचे प्रदर्शन आणि विक्रो चालू आसा. लोकांचो तेंको उपाट प्रतिसादय लाभला. घरात उपेगा पडपी वस्तू, लाकडी सामान आणि हेर सजावटीच्यो वस्तू अशे तरेचे आयटम विकपी स्टॉलां कम्युनिटी हॉलात प्रदर्शनाक दवरल्यात. वेगवेगळ्या विक्रेत्यांनी आपली स्टॉलां लायल्यात आणि तांकां उपाट प्रतिसादय मेळटा. 16 तारखेक सुरू जाल्ले हे प्रदर्शन सोमारा 19 तारखे मेरेन चालू उरतले. अपने नाम से स्टार्ट कर सकते हैं. Hello. Yeah, I am from the Furniture Fair, Talegaon Community Hall.
We are again here at Talegaon Community Hall with our brand name, The Furniture Fair. It is started from today, that is 16th of February, and the last date is 19th of February. Timings are morning 10 to 8:30 evening. I would like to say that this time we have come with lots of different variety of furniture in pure wood furniture. We have a different variations of furniture and variety of furniture. Apart from the pure wood, we have variety of sofa sets, ethnic furniture, antique furniture, rugs, carpet, and variety of outdoor furniture also, like big gazebos, 12-seater gazebos for your gardens, terrace, and rocking jhulas for your terrace. And this time we have the special pure wood furniture. So this is my feel that you should visit the show this time and check the furniture and choose your furniture according to your specifications. So please do come. Again, I am telling you, this is from 16th of February till 19th of February. Timings 10 to 8:30 p.m. Thank you. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. आणि तापमान शेनवारा सुखदिणी शांत हवामान अनुभवपाक मेळटलें. खंय कुपां दाटतली पूण उण्यांत उणें तापमान स्थिर उरतलें. चडवत तापमान 2 ते 4 डिग्री सेल्सियस उरतलें. उत्तर गोंयांत 36 ते 22 डिग्री सेल्सियस जाल्यार हाचे उरफाटें दक्षिण गोंयांत थंडाय पातळटली. दक्षिण गोंयांत तापमान 33 ते 22 डिग्री सेल्सियसांचे मजगती उरतले. हवामान विभागाचो अदमास. आणि आयचे हे कोंकणी खबरां चित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.